नमस्कार. आजी नौसेना दिवस ताचे निमित्त हांव 4 पंक्ती बरयल्याची ते हांगा सांगता. नेलासान दूर समुद्रांत तूं राखून आसा ती नौसेना जवान. नेलासान दूर समुद्रांत तूं राखून आसा ती नौसेना जवान. भारत मातेले स्वातंत्र्य सुरक्षीत दवरचे कार्य हे महान. भारत मातेले स्वातंत्र्य सुरक्षीत दवरचे कार्य हे महान. तांगेल कार्यान वाडल्या मोल तिरंगी बावट्याचे. तांगेल कार्यान वाडल्या मोल तिरंगी बावट्याचे. आम्ही आमगेल घरा बैसून क्षण भोगता आनंदाचे. आम्ही आमगेल घरान बैसून क्षण भोगता आनंदाचे. शी उरो वोतुरो उरो तुफान. शी उरो वोतुरो उरो तुफान. कर्तव्य पूर्ती करता ती हे नौसेना जवान. कर्तव्य पूर्ती करता ती हे नौसेना जवान. INS विक्रांत हे जहाज आमगेल अभिमान. INS विक्रांत हे जहाज आमगेल अभिमान. निर्माण केल्ले हे भारतांतू ऐकून संतोष पावता मन. निर्माण जाल्ले हे भारतांतू ऐकून संतोष जाता मन. आज भारतीय नौसेना दिवसाक सर्व जवानांक मनपूर्वक नमन. मनपूर्वक नमन. धन्यवाद.